बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 16 5व्या वळींत आमी वाचता. कीर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्परा तुनसू मुझे दायज, तुनसू मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. आमचो सोमी आमचे मदें बोप सक्रामेंतांत हजर जाता. ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी वंदिया. तसो आमचें दायज आमचें पात्र म्हूण ताका आमी वळखून घेवया. गावन हें गीत. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. सम्या जेजू तू जावन आसाय दुलोप, तू जावन आसा दयाळ आनी खाकुळदार. तुज्या दयेन हर एक वेळी हर एक घडी हांव जियोंक आशेता. सम्या तूं सोम्या जेजू दुर्लभ आनी दयाळ, तू सोम्या जेजू दुर्लभ आनी दयाळ. तुजे दयेन हर एक वेळी जियेवंक आशेता, तुजे दयेन हर एक वेळी जियेवंक आशेता. जियेवंक आशेता, जियेवंक आशेता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. सम्या हर एक दीस हर एक घडी तू म्हजे संगी आसा. म्हाका तू राखताय, सांबाळताय. म्हजें पालन पोशण तू करताय. तुज्या त्या पोसणेन सम्या, तुज्या त्या रक्षणान हांव रावोंक आशेता, जियोंक आशेता. तूं सोम्या जेजू पोशक आनी रक्षक, तू सोम्या जेजू पोशक आनी रक्षक. तुज्या पोसणेन हर एक वेळी जियेवंक आशेता, तुज्या पोसणेन हर एक वेळी जियेवंक आशेता. जियेवंक आशेता, जियेवंक आशेता. जियेवंक आशेता, जियेवंक आशेता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदांच हरसिता, तुका नावारता, तुका हांव वंदिता. सम्या तुजो म्हजो बरवसो, तुजो म्हजो आसरो. तुझ्या त्या बरवशान सम्या, तुझे ते म्हजो बरवसो भावार्थ थीर करूं.
म्हज्या जिविताचे हर एक मेठ हांव काडूंक आशेता. तुम सौम्या जेजू बरवसो आनी आसरो. तू सौम्या जेजू बरवसो आनी आसरो. तुज्या बरवशान जेजूची येवंक आशेता. तुजेर बरवशान जेजूची येवंक आशेता. येवंक आशेता. येवंक आशेता. येवंक आशेता. येवंक आशेता. जेजू तुका हांव सदा सरसीता. तुका नावाडटा. तुका हांव वंदिता. जेजू तुका हांव सदा सरसीता. तुका नावाडटा. तुका हांव वंदिता. तुका हांव वंदिता. तुका हांव वंदिता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता. म्हजो आत्मो संतोसता. म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय. तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. मोगाच्या भावन भयणीनो, किर्तन 16 ह्या किर्तनांत दाऊद राय ह्या रितीन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येवन प्रार्थना करता. हांव म्हज्या देवाक, म्हज्या सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव कितें सालचो ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आपल्या शिसांक मिसा वागदारता आसतना सभारपोटी सांगलेलें आसा, पिडेस्तांव गूण करा, देवसराक धवंडया अशें तांकां सांगून धाडलेलें. आमी जाणाव आनी जेजूच्या शिसांनी कितें जेजून तांकां सांगलेलें त्या प्रमाणे तांणी केलें. जेजू सरशीं सभार लोक आयलेल्या वेळार जेजून तांकां बरें केलें. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सभारपुटी एक सवाल विचारचें आसा. म्हाका पिडा आसल्या वेळार, म्हाका कश्ट आसल्या वेळार, म्हाका कितें समस्या आसल्या वेळार हांवें ह्या खातीर जेजू सरशी येवचें बरेंगी, या आज आमकां वैद्यकीय क्षेत्रांत वखद आसा पिडे खातीर, या दुसरे मार्गदर्शन दिवचे खातीर कावन्सिलर्स आसात, या कितें सल्ला सुचोवणी दिवचे मनीस आसात, ताचे लागीं वचचें बरें, कितें हांवें केल्यार चड बरें म्हणलें एक चडपटी सवाल आमच्या मतींत येता जावंक पुरो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमी आमच्या पिडेक वखद करचें आनी जेजू सरशी येवचें, एकामेकाक विरोध न्ही, एकामेकाक ताळपरचे संगचे जावन आसात. आमी जाणाव जेजूच्या काळार मोगाच्या भाव भयणीनो वैद्यकीय क्षेत्रांत तितली प्रगती नातल्ली. सभार पिडेक वखद तुस नातल्लें. ज्या पिडेक त्या काळार वखद नातलें तसल्या पिडेक आतां वैद्यकीय क्षेत्र वखद आसा. तसो अर्थ न्ही की आतां आमकां जेजूची गरज ना म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, वखदा मुखांतर आमी बरेपण जोडचें, भलायकी जोडची,
ती सोम्याच्याच त्या बळान जावन आसा. जेजूनच त्या सोम्यानच ती गूण करची सकत त्या वक्तान घाल्ली जावन आसा. धाकटेर ती गूण करची सकत वक्तान घालूंक शकना, पूण देवान घाल्ली ती सकत जावन आसा. तेच सकत आमकां बरें करता. हे मोगाच्या भाव आमी वळखून घेवची गरज आसा. पूण आमी अनेक संगत समज जाय. वखत या कितें वैद्यकीय क्षेत्रांत या खंयच्याय सायन्सांत आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ताका एक लिमीट आसा, एक इतूनच मुनसर म्हूण आसा. ताच्या उपरांत सर्तीक तें करूंक जायना. एवरी सायन्स इज लिमिटेड. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जेजू सरशी येता आसतना एक सत वळखून घेवची गरज आसा की ताच्या सक्तेक लिमीट ना, अंत ना. ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणून पळयत पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता. Our God is limitless God. Everything has a limit except God. म्हळ्यार मगचें मरण सयत ताचेर जैत व्हरूंक देवाक साध्य. तें आमी समजून घेसय. आनी हें आमी समजून घेना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी चुकोवन पडटा ह्या आमच्या जिवितांत. जेजू सरशी आमी येता आसतना आमी भलायके खातीर खंडीत म्हाका जाय, कित्याक देव आशेता की आमी बऱ्या भलायकेन आसा जाय म्हूण देवाची आशा. कोणी पिडेस जावन आसा जाय म्हूण देव आशेना. बऱ्या भलायकेंत आमी जियेजे म्हूण देवाची आशा जावन आसा. आनी तें आमी मोगाच्या भाव भयणीनो समजून घेवचें. पूण खंयच्या रितीन देव आमकां बरें करूंक आशेता, पिडेतां सुटका दिवंक आशेता तें आमी निर्धार करचें न्ही, पूण देवान आमकां करचो निर्धार जावन आसा. देवान कशें म्हाका बरें करीत जाय म्हणून हांवें देवाक सांगची गरज ना. ताणें अशेंच करून म्हाका बरें करीत जाय, ह्याच रितीन म्हाका ताणें बरें करीत जाय म्हणून मोगाचें न्हू आमी सांगता जाल्यार तर आमी चुकोवन पडटा. आमी देवा सरशी येता आसतना देवा खंयच्या रितीन तूं म्हाका बरें करूंक आशेताय त्या रितीन तुजें बरेंपण म्हज्या जिवितांत हांव अनुभव करता. हेंच मोगाच्या बाबतींत पयलीं पुस्तक आमकां परत परत सांगता. देव म्हजें दायज, तो म्हजें सर्वस्व, तो म्हजें अदृश्ट, ताचें तें तसो म्हज्या जिविताचें पात्र म्हणून दावीद राय सांगता आसतना किर्तनांत हें सत्य आमकां उगडापें करता. आमी हर एक पुडी देवा सरशी येता आसतना ताका म्हज्या जिवितांत कितें बरें तें कळीत आसा आनी बऱ्यांतलें बरें तो म्हाका दिता म्हणलें सत वळखून घेवन ताचे सरशी आमी येवची गरज आसा. आमी वांजेलांत पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू सरशी साबार जाणां येवन बरे जाल्ले विशयान आमी पळयता. थोडे एक दोन ह्या तीन आमी आयचें निदर्शन पळोवया. मार्काचो वांजेल 5वा वसवर काडलो जाल्यार थंयसर आमी पळयता रक्तस्रावाची एक स्त्री 12 वर्सां तिका ती पिडान ती कश्ट नासली. जेजूचे आंग वस्तूर ती आपडटा आनी समजून घेता. तेज्या काळजान ती वळखून घेता हांवें ताचे वस्तूर आपडले जाल्यार हांव बरी जातलें म्हूण. आनी जेजू थंयसर सांगता की ताचे तावन गूण करचे सकत तिचेर वाडली आनी ती बरी जाली. आनी जेजू तिका सांगलें उतर आमी पळोवंक जाल्यार तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. तेज्या भावार्था वरवीं ती बरी जाली म्हणून जेजू तिका कळीत करता. थंयसर मत्तेवाचो वांजेल 7वा वसर काडल्यार एका शेतापाती विशयांत आमी वाचता. तो शेतापाती आपणा खातीर मागोवंक येवना जेजू लागीं, तो आयलो ताच्या साकरा खातीर. आनी आमी पळयता त्या शेतापातीच्या भावार्था वरवीं ताचो साकोर बरो जालो. ताच्या साकरान कांय मागोवंक नातिल्लें, पूण शेतापातीच्या भावार्था वरवीं हेरांच्या भावार्था मुखांतरी मोगाच्या हेरांच्या मागण्या मुखांतरी आमकां बरेंपण मेळटा म्हणून थंयसर आमकां कळीत जाता. तिसरें आमी थंयसर पळोवंक जाल्यार 4 जण एका आर मारिल्ल्या व्यक्तीक जेजू मुखार त्या वयर फाके उक्ते करून तेणें थावन ताका देवयतात. आनी जेजू थंयसर त्या 4 जाणां मनशांची कोणें तांकां आडलेलें जेजू सरशी तांचो भावार्थ पळयता, तांचो भावार्थ विशेश म्हणटा आनी त्या आर मारिल्ल्या व्यक्तीक जेजू बरो करता. त्या बेसायच्या तळ्या लागीं जो संवांजेल 5वा वर्सवर आमी काडलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर तो 38 वर्सां तो पिडेस्त त्या तळ्या लागीं आशिल्लो. त्या पिडेस्तान जेजू कडेन मागोवंक ना म्हाका बरो कर म्हणून, पूण जेजूच पळयता ताची परिस्थिती.
जेजूस पळयता ताची परिस्थिती आनी जेजू ताका बरो करता. ताच्या भावार्था वरवीं जेजूची वळख सयत त्या मनशाक ना जेजू कोण म्हूण ताका कळीत नासलें म्हणटना ताणें भावार्थ कसो व्यक्त करचो जाल्यार जेजू त्या संदर्भार त्या व्यक्त्याक बरो करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर आमी समजून घेता की बरेपण जेजू थावन ताणें जोडलें एकच रितीन सगळ्या रितीन जोडूं ना. हर एकल्यान एकच रितीन जोडूं ना. थोड्या कडेन तांच्या भावार्था वरवीं ताणें बरेपण जोडलें, थोड्या जाणांनी दुसऱ्यांच्या भावार्था वरवीं बरेपण जोडलें आनी थोड्या एकल्यान थंयसर पळयल्या प्रमाणे ताणें भावार्थच व्यक्त करूं ना जाल्यार जेजूनच ताका बरें केलें. आनी ह्या वरवीं मोगाच्या भाव भयणीनो, एक वर्तें सत आमकां उगडापेस जाता. पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना एक बरयन त्या विशयान सांगता, जीजस इज द सेंटर ऑफ एवरी हिलींग. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर ह्या सकट कितें जेजून बरेपण केल्लें आसा जेजूचो उद्देश हे जावन आसलो की तांणी ताचो फाटलाव करीत जाय. त्या बरेपण जोडल्या व्यक्तीन जेजूचो फाटलाव करीत जाय म्हणल्या उद्देशान जेजू तांकां बरें केल्लें. ती कशी जिवन आसली त्याच रितीन ती मुखार जिवचे खातीर बरेपण करूं ना, पूण जेजूचो फाटलाव तांणी करीत जाय म्हणल्या उद्देशान. ताका लागून जीजस इज द सेंटर ऑफ एवरी हिलींग. It is only when you follow him that you are completely healed. केदाळा तूं ताचो फाटलाव करताय तेदाळा तूं संपूर्ण बरेपण जोडताय. जावं पुरो तुज्या पिडेतावन सुटका तूं जोडताय जी तुज्या मागण्या वरवीं तुज्या भावार्था वरवीं. पूण मोगाच्या भावा भयणी, जर तर जेजूचो फाटलाव तूं करिनाय ते संपूर्ण बरेपण तूं जोडिनाय. संपूर्ण healing तुझ्या जिवितांत तुका अनुभव जायना. wholeness of life you will not experience unless you follow Jesus. आणि हे मोगाच्या बाबतींत आमी समजून घेवचें. डू नॉट क्लिंग टू द हिलिंग्स ऑफ जीसस. तो म्हणटा डू नॉट क्लिंग टू द हिलिंग्स ऑफ जीसस बट क्लिंग टू जीसस हू हिल्स. ओनली ही कॅन मेक यू होल. आजकाल मोगाच्या बाबतींत सबार लोक हिलिंगा फाटल्यान वता, हिलरा फाटल्यान वचना. आमच्या भावार्थ जिवितांत हांव हिलींग सोदून वेतांगी ह्या हिलाराक सोदून हांव वेता. हिलारा सवय फाटलाव करीत जेजू सवय करो फाटलाव करीत जाय. ताचे संग्यावे एक जावं जे जाय, ताच्या मोगांत हांवें रावत जाय, ताच्या कृपेन हांवें वाडत जाय. ही आशा मोगाच्या भावान आमच्या काळजांत जिवी आसा की ह्या जेजूतान म्हाका खाली बरेंपण म्हळ्यार जाय, म्हजी पिडा गुण जाय जाय, म्हाका हांवें चिंतिल्ले सकट जाय जाय, म्हजे सकट योजना पोंता पावत जाय. ही आशा आमी दवरून वेता. आज असले एक मोगाच्या भावनीनो डिसेप्शन आमच्या जिवितांत जावन आसा. लोक हरिहरेणी वेता ते हिलींग जातात म्हणून मोगाच्या भावना, पूण हिलाराक सोदून तूं वेताय गी या हिलींग सोदून वेताय. हे सवाल तुका विचारची गरज आसा. आज पवित्र सक्रामेंतलो जेजू मोगाच्या भावनीनो तो आमकां बरें कसो जावन आसा. आमी ताचे लागीं ताचे संगी ताच्या त्या मोगांत सदांच रावूंक आसाची कृपा मागया. केदेंच सोम्या तूं म्हाका तुजे तावन पयस वचोंक दिनाका. संवसाराचे खंयचेच संगतीन म्हाका तुजे तावन पयस ओडूंक म्हाका दिनाका. तुज्या मोगांत सदांच स्थिर रावूंक म्हाका कृपा दी म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. हें कन्नडा गीत आमी आज गायता आसतना, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನ ಯೇಸುವೆ, मरेतू इरलारेना. आमच्या कन्नडा बुकांत गीत संको G2 पान संको 102 पेज 102 G2. ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ, ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೇನ, ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೇನ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೇನ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೇನಾ ಯೇಸುವೆ, ಮರೆತು ಇರಲಾರೇನಾ.
स्वरूपने प्राणदातने प्रेम स्वरूपने ಪ್ರಾಣದಾತನೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ असक्तांक सक्तेवनकर छा मुझा सुम्या मुझे अस्कत भावार्थ घटकर छा मुझा सुम्या तुझे सशेता असताना मखा तुझ्या व्यंगेन घेऊन छा मुझा सुम्या हाव केरीस तुका विसरून जीवन केरीस मखा तुझे तान पैस वसों दी नखा ಬಲಹೀನರನ್ನು ಬಲಪಡಿಸುವ ದೇವನೇ ಬಲಹೀನರನ್ನು ಬಲಪಡಿಸುವ ದೇವನೇ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೇ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ समय मुझो हात धन तू मका सदांस सलोगा शेता या संसाराचे समाज संगती मका तुझे दान पैस म्हणून पळत असताना समय तूच मका घट धरताय तुझ्या मगाच्या व्यंगेन तू मका धन सलयताय मुझी कृपा तुका पुरो म्हूण समया तुवें म्हळाय तुझे अस्कत कयन हांव म्हजी सकत दाखयतलो म्हूण समया तुवें बसयलाय ह्या तुज्या उतरांचेर म्हजी फातेनी थीर करून समया आज हांव तुजे संगी फुडें सरता ಕನಿಷ್ಠರನ್ನು ಕರ ಹಿಡಿದ ದೇವನೇ ಕನಿಷ್ಠರನ್ನು ಕರ ಹಿಡಿದ ದೇವನೇ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಯೇಸುವೇ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ ಪ್ರೇಮ ಸ್ವರೂಪನೆ ಪ್ರಾಣದಾತನೆ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಮರೆತು ಇರಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ सम्या संगी सदांस रावोंक ताचे संगी समकोंक आज सम्याची कृपा आमी मागता आसतना ह्या वेळार आमच्या काळजाचे अत्रेक आमचे तेसाव आमचे गरजो सम्या मुखार आमी दवरया आज प्रत्येक जावन जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पसोत आमी अर्गां दिता हांव आज जल्मा दिवस आचरण करता शालिता मचादो दुबय तावनू प्रतिमा डिसोजा अंबरनाथ 60 वर्सां जल्मा दीस आज संभ्रमता मेबल डी अल्मेडा कुवेट तावनू जल्मा दिवस संभ्रमता आयरीन पिंटो वमंचूर मैंगलोर
ह्या आमच्या बाबयणीक आयच्या दिसाचे सुभाष आमी पठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी तांचेर मागता. सबारण्यांगसर आमकां अर्गां दिवंक सांगला, तांचेर देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दिता. आज लतेश फेराव पेरमनूर तावनू, प्रेम आनी प्रिन्सिटा रॉड्रिगस लॉरेटो, आलन नाथन लोबो दुबई, सेवरेन डिसोजा मुद्रांगडी, जॉयस कमनाव आनी कुटुंब मंगळूरू, जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां पठयता एडविन आनी सिलिया अल्मेडा, चकला अंधेरी, आयस्टन डिसोजा कोलालगिरी, सर बरेपण दिल्ल्या पासत अर्गां दिता आल्माडा कुटुंब कुवेट तावनू. तशेंच बरें पॉयंट लाभिल्ल्या पासत बऱ्या भलायके पासत अर्गां दिता जियन फेर्नांडीस बोरिविली. हांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास करून सोम्याक आमी अर्गां पटोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सबार जण आमकां हांगासर विविध देसावां पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जाण बऱ्या भलायके पासत सबार जण मागोवंक सांगला. विविध तरांच्या कश्टा दुकान आशिल्ल्या भाव भयणीन मागोवंक सांगला. बरें काम मेळच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच गल्ली सकड योजना पोंताक पोवच्या पासत देवा सोदार मागलेलो आसा. आज हांगासर आमकां मागोवंक सांगला. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावनू, भुरग्याच्या देण्या पासत मागणी जाता मिशेल आनी रेशेल डिसोजा मंगळूर तावनू. बऱ्या भलायके पासत एमिल्डा सल्डाना मिलाग्रिस, पाटीच्या दुखेतावन डिप्रेशनांत सुटका मेळच्या पासत मागणी जाता फ्लोरी डिसोजा. तशेंच कुटुंबाच्या विशेष देसावा पासत मागणी जाल्ले आसा दिप्ती आनी डेल बेनीस चिकमंगळूर. ह्या देसावा सगळे कोणी आमकां मागोवंक सांगला. मागणी आमची आमी बसयल्ली आसात तांचो उडास करया. तांकां सगळे इस्तांक सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्याचो सर्वांचो उडास करून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन पॅट्रीक रेगो, कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास करून मागणी जाता सेवियर लोडना फेरावो पेरमनूरू. तशेंच पुलगद्रेंतल्या सरत्म्या पासत आनी कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास करून मागणी जाता फेर्नांडीस आनी कुटुंबांत अंतरल्या पासत शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब. तशेंच अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा मागता आमी देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन लॉरेन्स गोम्स लॉरेटो, देवादीन फेलिसिया वर्जिनिया फिरेरा बँड्रा मुंबई, देवादीन मेरी डिसोजा पांगला गुड्डे, देवादीन सेलिन रेस्किन्ना मंगळूर, देवादीन आल्बन आनी जेट्रूड कॅस्टलिनो मंगळूरू, देवादीन एवजिन माउंट रोजरी अलंगार, देवादीन लिल्ली मेंडोन्सा कुर्ला मुंबई, देवादीन एस पिंटो बेलतंगडी, देवादीन स्टेला मेंडोन्सा, देवादीन जेम्स देवयार, देवादीन मेरी क्वाड्रस, देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा बिजय मंगळूर, देवादीन जॉन रॉड्रिगस कोट्टारा मंगळूरू, देवादीन पास्कल दी अल्मेडा वर्काडी, देवादीन सेलेस्टिन डिसोजा आनी रॉबर्ट डिसोजा परंपल्ली. कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास करून मागणी जाता प्रिमा ज्योती बेनीस बेलतंगडी, देवादीन रॉयस्टन डिसोजा मिरा रोडू आनी सर पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करून आज मागणी जाता स्विता मिरा रोड. हाचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. खलतेपणी सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सावन आज फाल्यां परवां 3 दीस हांगासर स्पेशल रितीर इंग्लिशांत डिलिव्हरन्स रितीर मानून हाडलेले आसा.
ब्रदर क्रिस्टोफर बेंगलोर टावन ताच्या पंगडा संगी हे रितीन आमकां दितलो. तुमकां सुमेस्तांक हे रितीन भाग घेवंक मोगाचें आपोवणें. म्हजें नांव जसिंता डिसोजा. हांव बंदेल टावन आयल्या. सो आतां मागीर आमकां रेतीर एक 22-4 दिसां पयलें एक आडकळ आयली. ताका सिवियर युरिनरी इन्फेक्शन जाल्लें. एकदम सीक जावन तें ट्रेनार ट्रॅव्हल करना आयिल्लें चोड. हांवें सांगलें कांय नाका, डॉक्टरा कडेन गेले आमी. आतां आनी एक डॉक्टर थंय आसा न्ही, आमी थंय वचोन आमी रेतीर करया, आमकां खंडीत वचोंक जातलें. तशें म्हणून धैर्यान इवन आमी शनिवारा येवनचें प्लॅन केल्लें. सांजेर आमकां डॉक्टराक रिपोर्ट दाखोवंक आशिल्लो. जाल्यार हांव इल्लेशें तेणें दुबावार आशिल्लीं जाता गी ताका नांगी म्हणून. लास्टाक सांगलें हांवें म्हाका कळटा 2 दोणीर पांय दवरल्या बरी जालां तुका, कांय थंय वचोन कांय प्रॉब्लेम जातात गी. शनिवारा राती आमी घट्ट निचव केलो. आमी मुलकीक बेतांच म्हणून देव आसा आनी एक वैज आसा राखता तुका म्हणून. मागीर म्हाका मस्त प्रॉब्लेम आशिल्ले, पूण हांवें ते प्रॉब्लेम म्हण काण घेवनात. आतां म्हाका भुरग्यांनी बरें म्हाका खुशयेन दवरलां. हांव केदाळ रेडी आसा, म्हाका भुरगीं भायर आपोवन व्हरतात, वचोन येता, एक चेंज जाता, ये म्हणून आपयतात येता. आनी होली स्पिरिटा कडेन मागतना दोळे बंद करून मागतना म्हाका तकली गोवल्या बरी जाताली. आतां पोर हांगा येवन मागणें करतना म्हजी तकली गोळ पुरा गेल्या. कितलो वेळी दोळे धांपून म्हाका इतले बरे सवलती आमकां आसात की. आनी एक फावटी येवन रेतीर करया म्हणून बघता. देखून देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगलाब तुका सोम्यान जेजू, जय जय तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया जीसस. प्रेज यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. हांव लुसी, म्हजो मूळ गांव पजीर जावन आसा. हांव आतां बॉम्बे वस्ती करन आसा. तुमचें डिवायन मुलकेचें हांव एडोरेशन आनी मीस हर एक दीस सकाळीं हांव आयकतां. हांव हांगा हे पटी म्हजी माय हुशार नटली, तिका पळोवंक म्हूण आयिल्ल्या वेळा हांवें दरड निर्णय घेतलो की हांव आतां हें म्हजें रितीचें काम करून येता म्हूण सांगून. आनी त्या प्रमाणे हांवें टिकेट बूक केली. आतां हांव हांगा आयली आनी म्हाका मस्त संतोश जालो. हांव मस्त बेजारांत आसलें. Year 68, page number 49. संतोषाची गीता गावून सोम्या मी येता, वेदी भोवती तुझ्या मी रावता. कळसा मना एकवटा, अर्गा स्तुती बलिदान, सगळी बापाक आस भेटयता. बापा आमी तुजी भुरगीं विसनार, आमचेर सदां मोग तुजो उदार. पातक्यान पडल्यारी भोव पयसरल्यारी, बक्षंक सदां तयार आसाय वडका कुरदारा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. आयच्या सुवातेंत आमी आयकूंक शकता, जेरुजलेम तसल्या महाशहराक सैनिकांनी धाड घालन तिचे तिरकोटे करचे विशीं प्रभात करून सांगतना त्या शहराचे अनश्वरपण समजता. हें सर्व घडतना तुमच्यो तकल्यो उबार दवरून त्या शाश्वत जेजू लागीं देवा लागीं मागोवंक आनी आमच्या सडवणे पसत देवा लागीं मागोवंक आमकां उलो दितात. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या शाश्वत देवा लागीं वसोवया. आमी खंयच्याय रितीनी ताजे तावन पयस गेल्या तर, खंयच्याय पातकान पडल्या तर ताजें बक्षणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून
वाईट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगे हांव सदां संवकार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची ककळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सम्मियांकांक कर, सम्मियांकांक कर, क्रिस्ताकाक कर, क्रिस्ताकाक कर, सम्मियांकाक कर, सम्मियांकाक कर. प्रार्थया. मोगाळा बापा, तूं माई पसान फावो करताय ती आत्मीक वखद अदीक आमकां लाभच्याक कतकतेत अत्रेकांनी हे पवित्र रितेचो आमी फळ काडचो म्हणून तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बरो आनी उर्बेवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत सर्गींत हांव देंवन येता तो आनी एक देवदूत हांवें देखलो. ताचो अधिकार इतलो वर्त की भुमी सगळी ताच्या परजाडान प्रकाशीत जाल्ली. तो व्हडल्या ताळ्यान म्हणा लागलो, पडलें पडलें तें बाबिलोन, तें देंवसाराचें सान आनी अशुद्ध आत्म्याचें ठाणें जावंक पावलें. वय ताणें तें अशुद्ध आनी अळशीक सुकण्याचें. तेदवा एक बळवंत देवदूतान व्हड एक दांता पेडा सारको पातर घेतलो आनी तो दर्यांत उडोवन म्हळें, हे परी बॅबिलोनाक त्या महाशहराक वयतावन काडन जोरान सकला आपटितले. तें परत्यान बिलकुल दोळ्यांचे दिश्टी पडचें ना. किंदारीर केळतेल्यांचो, गितां गायपांचो, पिरलोक फुंकतेल्यांचो आनी तुतरी वाजयतल्यांचो आवाज तुजे थंय आयकूंक मेळचो ना. खंयच्याच कासाबाचे मनीसी ह्या फुडा तुजे भितर आसचे नात. दांत्यांचो आवाज तुजे थंय परत्यान आयकूंक मेळचो ना. दिव्याचो उजवाड तुजे थंय प्रकाशचो ना. व्हंकले न्हवराचो ताळो तुजे थंय आयकूचो ना. कित्याक तुजे व्यापारी प्रथवे वयले सावकार जाल्ले आनी तुज्या माट मंत्रांनी सर जनांगाक तुवें पटयल्लें. हाच्या उपरांत सर्गी एक व्हडल्या जम्याची बोबशी म्हाका आयकली. ते म्हणटाले, हालेलुया, तारान महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची, कित्याक ताणें दिवची पायसलां खरी आनी निती प्रकार. आपल्या व्याभिचारान पृथ्वी भ्रश्ट केल्ल्या त्या कालवंताचेर ताणें क्यास्तीचें परमाण मारलां. ताणें वारयल्ल्या आपल्या सेवकाच्या रक्ताचें ताणें पारीकपण घेतलां. परत्यान ते बोब मारून म्हणा लागले, हालेलुया, ती भस्म जाताना उडता तो धुवर वयर सडत आसा, वय कळनासतना सडत आसा. तेदवा देवदूतान म्हाका सांगलें, हें बरें शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपयल्यांत ती बागी. देवाचें उतर, देवाचे ओडोपकार. श्लोक. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली बागी.
शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली बागी. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ये प्रत्वे. उल्हासान ताची सेवा कर. संतोषाची गितां गावन ये ताचे समोर. श्लोक. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली बागी. सर्वेस्परस देव म्हणून जाणा जाया. तो आमचो रचणार. आमी ताची जावन आसाव. आमी ताचो लोक, ताच्या इंड्याच्यो शेळयो. श्लोक. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली बागी. वाकान स्तुतीये सवें ताच्या मंदिराच्या दरवाड्यांतल्यान अर्गां गितां सवें ताच्या आंगणांत भितर सरा. ताचो उपकार मांदा ताचे नांव वाकाना. श्लोक. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली बागी. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो. ताची कृपा युगा युगांतराक. ताचे विश्वासपण संततीचे संततेक बाळता. श्लोक. शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली बागी. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. दृढ रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जेरुसलेमाक सैनांनी वेडो घाल्लो तुम्ही देखताना तसो विबाड लागीं पावला म्हणून जाणा जाया. ते झाडा जुदेयांत आसात ते दोंगराक पळून धावू. शारा भितर आसात ते भायर धावू. आनी नाडांत आसात ते शारा भितर इगना जावं. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेले घडोवन येवचे खातीर पारीकपण घेवचे दीस ते. हा बिरमोत त्या दिसांनी गर्भिण्यांची आनी पानो दितेल्यांची. गांवांचेर भिरांकूळ कश्ट येतले आनी देवाचो क्रोध ह्या परजेचे देंवतलो. थोडे तालवारीक बली जातले आनी थोडे परकी देशा मदें गुलाम जावन शिंपडतले. आनी हेर जातीच्यांक म्हणून निर्मिल्लो काळ काबार जायसर जेरुसलेम शहर अन्य जातीचे आपल्या पांया तळा मस्तितले. सुर्याचेर चंद्राचेर नखेत्राचेर खुना दिश्टी पडटल्यो. भुंयसर दर्याची आनी उसामोळ ल्हारांची घास आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. अंतराळाच्यो शक्त्यो सुलगतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदवा मनशा पूत पुरते पदवेन आनी महिमेन कुपाचेर आयलेलो दिश्टी पडटलो. ह्यो सरसंगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक बाबत आमचो. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं आमी तमिळनाडांत आयिल्ल्या आवराक पळयता आसतना साबार जाणांनी ते सुनामीचें दृश्यांत पळयलें आनी साबार लोकांक भंय दिसलें. वाऱ्या वादळान बरोवन त्या उदकाचो लोट त्या शहराक वेता आसतना आनी त्या हळ्ळेंक वेता आसतना थोड्यो हळ्ळ्यो जावं शहर जावं पुरा ओडून व्हेलें.
मनशान आपणाच्या विज्ञानाप्रमाणे बांदली पुरा बांदपा सकयल पडली आनी विज्ञानाच्या संशोधना वरवीं केल्ले सर्व कामां नपयस जाली. येवचें वारें वादळ आनी संवसारार घडचें सर्व ल्हान ल्हानशीं असलीं अवघडां पळयता आसतना आमकां आमच्या देवाचो सबार पोटी उडास येता. कित्याक ताचे मुखांतर आमकां चड कश्ट भोगतात. आमी संवसारार पळयता सबार देशांनी असलीं गणितां घडोवनूच आसात आनी ह्या गणितां मुखांतर आमकां कळीत जाता की आमची शाती कितली गी म्हणून, आमच्या विज्ञानांत आसली शाती कितली गी म्हणून, आनी आमच्या संशोधनाचेर आसली शाती कितली गी म्हणून, आनी आमच्या परिसरार जावच्या सर्व बरेपणाक आमी पळयता आसतना उंचलीं उंचलीं बिल्डिंगां पळयता आसतना आमकां आमचे वयर चड आनी चड गर्व जाता. हंकारान आनी गर्वान भरिल्लीं आमी थोडे फावटी आमचें नास कशें जाता गे म्हणलें आमकां कळीत जायना. आयच्या वांजलांत आमी वाचता आसतना जेजू आमकां इतल्या अपुरबायाचेर सांगून दिता, जेरुजलेमाचेर येवचें तें अवघड तुमकां कळीत ना जावंक पुरो, पूण केदळा आमी त्या सोम्याचेर विश्वासान रावता. आमच्या सोम्याचेर आमचो विश्वास संपूर्ण तरान समर्पिता. तेदळा कसलेंच अवघड येवं, कसलेंच कश्ट येवं, संकश्ट येवं, आमी धैर्यान उबे रावन तकली वयर धरून ताजेर पातयेता, बरवसता आनी त्या बरवशान ताजे मुखार रावता. तो आमकां खंडीत जावन सांबाळटलो, राखतलो म्हणलो बरवसो आमकां दाखोवन दिता. आमचो जेजू संवसाराच्या सोंपणे विशयांत, जेरुजलेमाच्या विबाडा विशयांत उलयता आसतना तो आमचे सडबणे विशयांत उलयता. देखून संवसार विबाड जावचो आमी पळयतना आमी खंयच्याय रितीनी थंय बियान कंगाल जावन नजो. ताचे मुखार आमी धैर्यान उबे रावूंक जाय आनी आमच्यो तकल्यो उबार धरून आमी सडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाय म्हणून आमकां जेजू सांगून दिता. आमचो भावार्थ आमच्या सोम्यांतय जेजू आमचो सोमी सर्व अधिकार आनी पदवी ताच्या हातांत आसा म्हणलो बरवसो आनी भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय. देखून शांतीचें शहर जेरुजलेम विबाड जावंक पुरो, पवित्र देवाळ नास जावंक पुरो, सोबीत संवसार अखेर जावंक पुरो, पूण सोम्यांतय भावार्थ दवरलो नास जायना म्हणलो बरवसो आमचे थंय आसूंक जाय. सोम्यांतय आमकां आमचो हुस्को तो हुस्को आसूंक जाय, तो बरवसो आसूंक जाय आनी त्या बरवशान आमी केदाळ जियेता. आमी केदाळाय निराश जावं नाय म्हणून आमकां जेजू दाखोवन दिता. त्याच बरवशान तशेंच त्याच विश्वासान आमी त्या सोम्यांतय वसोया आनी तो आमकां आमचें जिवीत बरें करूंक जाय आसची कृपा आनी सकत दितलो. C57, page 121. देणे पुंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका, जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. देणे पुंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका, जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या रेक्या पयस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळेन मानून घे. ताचे वरवीं आमीच
तुज्या दयाळ काळजाक मनशाक तुज्या आज्ञा सदांच पाळोवंक आमकां तुज्या कृपेचें बोळ दी. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवयास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबार. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वेश आमी करूंक. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकार मर्यादांत जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळी तुका जय जय. सगळी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून मोडलो, तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हे रगात. पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबर तसो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्याने येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सदरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी दिसते गती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुर्ये देवाचे माये संगती, भगिवन जुझे तुसो निश्कळंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुझे फ्रेनाडा मिल्सन, एसविडेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कुंजा जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सरबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान अतिरिक्तल्यान आमकां तुज्या उदार खाकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमच्या सवय माया मोगसून एक अर्जो गुर्तो जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी सम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो आमेन तू ये काळसा तू ये बिडार करूंक तू ये तुझे समोर आयल्या तू राखून रावल्या लागी ये तू वेगिये लागिये तू वेगिये जिसू तू ये काळसा तू ये बिडार करूंक तू ये प्रार्थया सर्वपदवेदारा देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरल्याय तुज्या मोगाचे बेगींतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळो सरूंक केदींच आमकां निर्मू नाका ओ उपकार आमी मागता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसुनेयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार काल जाता तुझे कुशेक हांव खाल जाता तुझे सेवेन सदांच सोम्या तीर रावता तुझे सेवेन हांव तीर रावता तर सोम्या तुका दिता ससनात हांव तूं म्हजो मोग करता आत्मांत्या सदांच रावताय मासान तुझ्या पसाय
मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्ण करून निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.